Hello and welcome to Goa News Now, friends. Before I talk about today's story, I wanted to just share some information. आणि information खरंच गरजेचं असा कित्याक last time when I was here at this spot, it was 30th June. And on 30th June, I had reported from this portion, you can just see behind me, this portion, that there is a threat of landslide आणि authorities and किदे तरी करचे. This whole stretch earlier in 1995 was a very dangerous stretch because तारेवाडा landslide हेच stretches जाल्लो आणि बरें जाल्लें चड कांय हानी जावना पण घरां खुबशीं तेचे भितर पाड जाल्लेली. But today why I am talking about all this कित्याक तुमकां कळटलें. दुसरें, on 13th of August this month itself, BJP Goa State BJP President and Rajya Sabha MP Sadanand Seth Tanawade हे सडा भागान आल्लेले for Tiranga rally. While going from this stretch, he made a specific statement and I was eyewitness की वो जो stretch आसा खरेंच गरजेचो आसा, हांगा लक्ष घालपाची गरज आसा. That time also the same statement was made by the state BJP President Sadanand Seth Tanawade ji. And he had asked the MLA Sankalp Amonkar to talk to the authorities किदे तरी जावपाक जाय हे बाबतीन. सॅडली म्हाका दिसता खबर ना कित्याक आयज जे पळयलां म्हाका दिसोना की अथॉरिटीज वर रियली गेअरिंग अप एक्सेप्ट फॉर सम बॅरिगेडींग कांयच करूं ना. आनी तेजो परिणाम हो आयज आख्खो फूल बोल्डर्स सकयल पडलेलो आसा. फ्रॉम टॉप टील डावन देर इज अ सिमेट्री ऑन टॉप आणि देर इज अ बिल्डिंग अ कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर you can say, and it might also collapse anytime. तुम्ही पोवूंक शकता the kind of threat, the whole stretch. This beautiful road was inaugurated some 2 years ago with much funfair. आणि हे एक प्राउडाची गजाल आसलेली की this road has a sea link road म्हणटा has a abundant beauty. पण ब्युटी पाड जाल्लेले आसा because of all this. आणि सगळ्यान मोठो प्रॉब्लेम जे म्हाका दिसता की अथॉरिटीज वेर टुडे सीइंग पासिंग द बक. हेजेच बाबतीन उलोवपाक म्हाजे वांगडा आसा हांगाचे नामनेचे पत्रकार शेखर कलंगूटकर. सगळे वळखता वास्कोन. शेखर बाब, आयज म्हाजे पयलीं तूं हांगा आसलेलो म्हणून म्हाका गरज पडली आयज तुजे कडेन विचारपाक. कितें आयकलें तुवें जेन्ना तूं पळयतालो आयज इन्स्पेक्शन चलतालें, कितें आयकलेलें? लोकल MLA आमचो मुरगांवचो संकल्प आमोणकर तांकां सांगता जबाबदारी घेया. सगळो जे जिम्मेदारी आपण घेता, आपण तुमकां जाय ते इक्विपमेंट दिता, पण कोणी तरी जबाबदारी घ्या की राज्याचो मुख्यमंत्री आहा न्हू तो PWD मिनिस्टरूय आहा आनी आपण सगळें तुमकां दिता. पण जे ऑथॉरिटी आहा, नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी म्हूण, गॅमन इंडिया म्हूण आनी 2-3 आसले ऑथॉरिटी, सगळ्यांनी हात वयर काडले. आमचे कडेन जावपाक आमचे कडेन जावपाक संकल्प म्हणटा तांकां करा की व्हडलो प्रॉब्लम जातलो ना जाल्यार म्हणटा हांगासर की हांव वयर बिलिवर्सांची आनी कब्रस्तान आहा, दोगांची मसुंडी आहा, त्या वेळार बांदलेले, म्हणजे 85-89 अशें त्या वेळार बांदलेले ते आसा. ताका लागून संकल्प तांचे फाटल्यान लागला. तुमी कितें तरी पण संकल्पान आतां डिझास्टर मॅनेजमेंटा म्हणजे आपातकालीन वेवस्थापनाक त्यांनी सांगलेले आहा तूं रिपोर्ट तयार कर, जबाबदारी घेवया कोणी तरी आनी हे बांदया म्हटलें. पण कसोय जावं संकल्पान फुडाकार घेतलेलो आसा. इतलो मोठो इशू आनी जबाबदारी कोण घेयना. खरें पळोवंक गेल्यार हे ऑथॉरिटीक घेवंक जाय जबाबदारी खंयच्या तरी झूप करून. घेयना जाल्यार पावस तर थांबचो ना इतल्या बेगीन, पडत आहा पावस. फॉर व्ह्युअर्स, हे जो एरिया आसा तारेवाडा इन्सिडेंट सगळ्याक खबर आसा. कितें जाल्लें तेन्ना? तारेवाडा जाल्लो तेन्ना आमोरी जाल्ली मातशी आनी पावसाचे दीस सगळे कोसळ्ळे. अक्षरशः हांगा घरां आसलीं पयलीं, बारीक रस्ते आसले पण 2 गाडये बी सुट्टाले. घरां आसली आनी सायडीक घरां आसलीं, सगळीं घरां म्हणली. पण सुदैवान देव बलवंत म्हणून हांगासलो आमचो बोगदेश्वर बी आसलो. 95 जाली ती. 95 जाले आनी देव बोगदेश्वर आनी गणपती आहा म्हणून हांगासर कोणाक कितें जावंक ना. घरां मोडली मागीर तांकां रिहॅबिलिटेशन बोर्डान शिफ्ट केलें, तांकां दिलीं घरां बी. मोठी घरां आसलीं पण करतलीं कितें, नैसर्गिक आपत्ती न्ही. एक पत्रकार म्हणून जेन्ना पळयता कशें दिसता जेन्ना अथॉरिटीजूच भायर कोणी तरी जबाबदारी घेवन अशें म्हाकाय दिसता. कित्याक सांग, शेवटी कितें आहा पळय, लोक जो कोण मरता ताकाय बाडो सारको वचोंक दिवंक जावो. सांग ती कब्रस्तान आहा वयर आनी बिलिवर्स आहा आनी आमची हिंदूंची मशानभुमी आहा थंय तितकें येना. पण फुडें ते कसरत जाल्या न्हू, फुडें इफेक्ट जातलो. ताका लागून मेल्लेले मनीस आहा तांकांय आतां हय ना म्हणून शकता तेंच जाता. पण खंयच्या तरी ऑथॉरिटीन जबाबदारी घेवची अशें म्हाका दिसता. गॅमन इंडिया नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी आनी PWD रोड्स हायवे हांच्यांनी कितें तरी करून हांगा रिटर्निंग वॉल बरें बांदचें.
पळय वयले बिलिवर्स सुद्दां रेडी जाले आमी मातशें तुमकां कॉपरेट करता बरें दिसलें आयकोन तेंचे ते रेडी आहा कितें तरी जावंक जाय म्हणटा तांकां नाल्यार सारकें डेंजर आहा ते आनी कब्रस्तानूय ते रेडी आहा अशें आयकोंक येयलां ते रेडी आहा पण हांगा जबाबदारी आता घेवपाची गरज आसा. डेप्युटी कलेक्टराक आमचो प्रतीक करमली हेचेर कितें तरी उपाय काडटलो अशें म्हाका दिसता. डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे ते प्रमुख आहा. वेल आमी सगळे कडेन उलयल्ले, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन उलयले, आमी आमदार संकल्प आमोणकरा कडेन उलयले आनी आमी एक्चुली स्वता रावन आयकलें सुद्दां की तेंचे मनान कितें आसा ते म्हणटा कितें तेंकां उलोवपाक कितें जाय तें डायरेक्शन कितें दिवपाक सोदता आनी एक कळोन आयलें की सगळें सिरियस आहा पण काम करतलो कोण. दॅट वॉज समथींग व्हेरी इंट्रस्टींग. हांवें नॅशनल हायवे अथॉरिटी जे NH-17B चे प्रोजेक्ट डायरेक्टर आसा COP फुट्टाडो तेंचे कडेन विचारलें की सर हे हायवे जेन्ना नॅशनल हायवेन बांदले पोर्ट कनेक्टिविटी खातीर आतां सद्या कोणाचे ताब्यान आसा. ही जस्ट सेड that it is under the state PWD. National Highway has already handed over the whole stretch from Varnapudi to Sada to the state PWD, which means that it is now the responsibility of state PWD. अशें तो म्हणटा जाल्यार this whole stretch is waiting to come down crashing आनी केन्ना कितें जालें जाल्यार हो जो पोर्ट कनेक्टिविटी आहा तो ठप जातलो. हो जो रोड आसा which is used by people of Sada and Vasco to go to Sada will also have a problem. Plus if these big boulders comes down, ह्या सायडीनी पयलीच प्रॉब्लेम आसा. on the other side, if you can look this side of the road is already having a problem. last time ही कोसळलेले पण कितें तरी उपाय करून तो एरिया सांबाळ्ळो पण हो फ्युचरान व्हडलो जावंक शकता. दॅट इज द इंटिमेशन. 30th जुनाक जेन्ना आमी आसलेले इंटिमेशन दिल्ले कोणी कांय करूं ना, फक्त बॅरिकेड लायले. आयज आमदार स्वता येयल्लो, आमदारान सगळ्यांक सांगलें जबाबदारी घेया आनी कितें ना कितें तरी उपाय करपाक जाय. तोय सिरियस आसा. पळया कितें जाता पण हेंय पळया की आयज जेन्ना सगळे अथॉरिटीज हांगा आसलेले सगळ्याचे मनान कितें आसलेलें आनी वयता वयता तेंच्यांनी कितें म्हणलें. पयलीं ते करून घेतले न्हू सो सद्या टेम्पररी मेजर लेटर ऑन दॅट मीन थिंग वॉट एवर वी हॅव टू डू टेम्पररी आमी कितें तरी सोल्युशन काडलें सायड हें आमकां मेन जाय. आतां तेंच्यांनी आतां हांगासून ट्राफीक बंद केली 12 o'clock till 6 o'clock. इट इज अ गुड थिंग वॉट एवर वी कॅनॉट टेक इट. ओन्ली रिस्क आसा पळय तो हो नांव पळय कित्याक आसा तो फक्त भंय दिसता कितें दॅट मायट काम डावन एनी टायम. आनी ही जर सकयल आसा पळय सगळी माती आसा सॉयल आसा. परत जर पावस पडलो आनी ती देंवली सकयल जाल्यार ऑलमोस्ट फॉल डावन. सो फक्त म्हाका कितें जाय मेन थिंग इज सद्या road is not ours. Yarrow also does not be Varnapudi. We got this stretch much flexible. This was done in 2004, correct? But And we have only widened it. And there is no scope in the Gammons to do this. No, not that. That is not the question. What you ask for IT report and temporary Bandikar has worked with many men, right? What you feel? After we'll keep this as a letter. We are not experts of all these things. See, my facilitation is to just remove all the, I want to go to the operation. I have mentioned this. Whenever sir has told me to, I have done. Now the authorities concerned on this has to take call on this because sir, we are doing the clearance and everything. See, we are taking risk also. I put my equipment and removed and broke all this. Now I cannot remove this. No, because unless you take decision on the it will top. come down further. So it will come down. I will again hazard. I put this barricading also for that. And other things required for small things, sir, I will do 100% sir, from my side. Now you have to decide and because as an engineering method, I can see this entire stuff from that end to that end is prone to fall at any point of time. It has to be concrete on very exigency of this requirement. As sir is telling, it is very much required. We have to take immediate decision. And sir, you have to look into this and you have to take it forward. Because we cannot wait for longer length of time. As for what is the immediate solution on this? So, we have to remove that top which is hazardous. This top and this top. This top has to be removed. So this has to be blocked. That has to be removed and that has to be removed only by assessing the strata of this. This strata has to be assessed. From bottom it cannot be done. Because there is soil here, exactly half of this. Then there is soft rock, then again strata is changing. सो आमचे आतां कन्सर्न कितें आसा ओन्ली आवर कन्सर्न
there is one rock which is about to fall, and this rock. So we cannot wait to fall it. म्हणजे पडाचं रावया नाका आमी सद्या कितें म्हणटा इमिडिएटली ते काडचें पडटलें आमकां देंवोवचें पडटलें आमकां तें देंवोवन सद्या ते प्रिकॉशन घेतले देन वी कॅन कीप दीस रोड ओपन आनी मागीर तेंचे कितें करपाचें आसा तो स्टेज ते रिटर्निंग हॉल बांदपाचें सॉयल टेस्टिंग करपाचें लेट देम डू दॅट वील टेक टायम आय डोंट हॅव प्रॉब्लम बट इमिजिएटली थोडे तरी आमकां हे 2 दिसां भितर तेजेर प्रिकॉशन घेवपाचें तो आमकां खंय तरी देंवोवचो पडटलो. So what exactly you want from the government? If you don't have the powers, how to get it done? Just tell me, I will get it done. But we have to take a decision. Like it has become a very serious issue. And म्हाका जेन्ना स्वता विचारलें I have to take action on this. तेच्या लागून म्हाका म्हाजो कन्सर्न तो ना जाल्यार हांव इतलें अर्जंटली आपोवपाक दिस वॉज ऑन सॅटर्डे मागीर हांवें स्लिपाक सांगलें कितें मातशें सगळ्यांक आपय म्हणून बिकॉज सी वॉट इज पण सगळे कडेन लँडस्लायड येता दे हॅव इन्क्लूड दीस ऑल्सो एज अ बीग लँडस्लायड हो एक्चुअली बीग न्हू हो बारीकसो जाल्यार कोणाक एक्चुअली तितलो त्रास ना बट इट हॅज हॅपन ऑन द नेक्स्ट टू द हायवे तशें तेच्या लागून तांकां सगळ्यांक तो डिफरंटली दिसलेलो आसा इशू. And he has invoked arbitration clause also. There are some claims, disputes they have raised. No, under state disaster, this you have power. Who will do it? So तांचे कितें आसा न्ही Collector will give the order. They want to direct the concerned department. Collector will give the order. Like MES college and they are doing. NHAI has invited tender on that work. MVR is the agency. They are having their consultant on board also. Immediately they can help on that because consultant is on the board. Let him come and inspect and suggest. You all also have a consultant. So they can do it under that work. You all have a consultant. Because this is going to be a major work, sir. Major work. आणि कितें आसा ताका वी हॅव टू रिमूव ऑल दीस बोल्डर्स मेजर आय एग्री मेजर वर्क आसा हांवें ओके मेजर वर्क आमी करुया बट हांव म्हणटा सद्या आमी ही रिस्क घेवन अशेंच रावया थोडे सगळे आमी रस्तो कितले दीस आमी बंद फाल्यां म्हाका एनपीडी म्हाज्या नांवान बॉब मारतले हांवें स्टॉप केला म्हणून तेंचे तेजें ट्रान्सपोर्टेशन बंद जातलो तेंचे ते आतां कालच्यान म्हाका सगळ्यांचो फोन येवपाक लागलेलो सीएमाकूय फोन केला सर प्लीज गेट इट डन म्हणून सो म्हाका कितें आसा फक्त हो रिस्की आसा तो करपाक आमच्या HDM आमच्या बरोबर आसा सो ही कॅन इश्यू द ऑर्डर बट कोण एक्झिक्यूट RO had come for some other work and he inspected this also. He has asked to submit an estimate for already contractor on board also because heavy machinery लागतलो sir आता. So it is not a simple work like a. See, So that stretch is let him do different. under that MVR work sir. No, that stretch is different. Varnapuri to Sada, MVR cannot be this thing till I take over the road. We have some. I have handed this road to you. After it is completed, I will take over. It is a contractual signed by Chairman NHAI, Chief Secretary, Chairman MPD, NHAI Joint Secretary. Sir, आमी रोड टेक ओवर बीन सगळे करुया दॅट इज No, ओके no, बट नाव माय कन्सर्न ओवर हियर ते रोडाचे हेजे तुमच्या हातीन ना हेजे सोल्युशन म्हाका सांगा न्हू दीट इज अप टू यू ऑल न्हू यू ऑल हॅव टू डिसायड बाबा German is over here. To that only slide. No, sir. I will tell you. See, whatever in my preview, I have done it, and you have seen it. Sir has also seen it. And this one, we are not specialized for this. I am telling you again and again. You can't ask me to do it. And my 90% work is over. We are doing our level best to clear the road. See, all these things coming from the top is apart from the preview. I cannot put anything. Sir also said that you ask for ते हांव करून दिता order to PWD. So under that existing contract, they are not ready to do it. Suppose तो करता न्ही आणि NHAI फंडेड तो प्रोजेक्ट आसा पळय इट इज NHAI फंडेड जंक्शन इम्प्रुवमेंट आसा तो डिसिजन कोण घेवन शकता NHAI but RO let RO NHAI No, not RO NHAI has told tri-party agreement has been signed. Yes, we can बॉब मारता त्यांचा तो मुवमेंट वन सायड तरी क्लियर घेवचे पडटा आमी तो रातचो 12 ते 6 पर्यंत डेली बंद करून शकता ना जे पर्यंत हें काम जाय
ना ती ग्रेव्स हे सायडीक आसा वचून तुमकां दाखयता हेजे पयलीं वॉर्निंग आसलेलें की हांगा लँडस्लायड जावपाची शक्यता आसा. म्हाका दिसता 13 ऑगस्ट सदानंद से तणावडे तुमचेच ऑफिसान आयिल्ले आनी ही वायल पासींग बाय ओनली नोटीस समथींग वील हॅपन. तुमकांय सांगलेलें हांव वॉज अ आय विटनस आयज जालें आनी आयज कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना अशें आयकून येयलें. ते लास्ट टायम 1-1.5 म्हयन्या पयलीं एक धाकटोसो थंयसर लँडस्लायड जाल्लो आनी तो आमी येता वयताना तो आमकां दिसतालो, सगळे जाण ते पळयतालो आनी तेज्या सायडीक हो आतां जाला पळय तो मातसो मेजर लँडस्लायड जाला आनी फक्त इतलेंच देवाचे कृपेन थंयसर कसलो अनड्यू इन्सिडंट जावना, कोणाची त्रास जावना. सो आयज आजुनूय इतली रिस्की आसा ती एनी टायम जो उरलेलो भाग आसा पळय तो केन्ना थंयसर पडोंक शकता. सो तेजी प्रिकॉशन घेवपाक लागून हो सगळो आमी एक आयज जॉयंट इन्स्पेक्शन आपयलेले. ते जॉयंट इन्स्पेक्शनाक आयज आमचो डेप्युटी कलेक्टर आसलेलो, मामलेदार आसलेलो, दोनूय ट्रॅफिक PI मुर्मगांव गोवा PI, तशेंच आमचे ऑथॉरिटीज हायवेचे ऑथॉरिटीज ते आसलेले, तशेंच आमचे PWD रोड्साचे ऑथॉरिटीज प्लस गेमन इंडियाचे ऑथॉरिटीज अशे सगळ्यांक घेवन हो जॉयंट इन्स्पेक्शन केला आनी तेजेर सोल्युशन काडून इमिजिएटली पळय जे रिटर्निंग हॉल आमी बांदतलेत, रिटर्निंग हॉल बांदून ताका प्रोटेक्शन दिवपाचें हें काम आमी करतलेत, गव्हर्मेंट करतलोच कित्याक. बट सद्या कितें जाल्लें सद्या ते केन्ना कोसोन पडोंक शकता. बट तेजे लागून इमिजिएट स्टेप कितें घेतले. आतां ते बांदपाक गेलो जाल्यार ताका तूं एस्टिमेट करतलो, हें करतलो तें करतलो, भरपूर टायम आसा. सो तेजे लागून इमिजिएट आतां ते इमिजिएट रिस्पॉन्सिबिलिटी कोणेन घेवपाची. अवर डेप्युटी कलेक्टर हॅज टेकन द फुली रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी इमिजिएटली तेणें अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट आपण ऑर्डर इश्यू करता म्हटला आनी तो ऑर्डर इश्यू करतलो. इन्स्पेक्शन ऑलरेडी जाल्लेलें आसा आनी तो ऑर्डर इश्यू केल्या उपरांत PWD कडेन चिफा कडेन हांव उलयलां, पार्सेकरा कडेन. सो तेणें सांगलें इमिजिएटली 2 दिसां भितर आमी काम स्टार्ट करून घेता म्हणून सर आमकां एश्युरन्स दिल्लो आसा आनी तो उरलेलो जो रिस्की पार्ट आसा पळय तो पयलीं क्लियर करता. बाकीचें जें काम आसा तें सगळें घडोवन येतलें. ह्या दिसांनी बोटी लागला सो तेजे खातीर कितें इन्स्ट्रक्शन दिलां? ना ट्रॅफिक इज डिपेंडंट ऑन दीस रोड. या आमचें मेन कितें आसा फाल्यां सकाळी पोर्टाचें ट्रान्सपोर्टेशन बंद जातलो. परत मागीर ते रोखडे पोर्ट कितें करता आनी बाकीचे एक्टिविटीज त्या संकल्पान खंय तरी ट्रान्सपोर्ट बंद केलो म्हणटा परत म्हाज्या नांवान बॉब मारतले. सो तेजे लागून हांवें इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा आमचे डेप्युटी कलेक्टराक आनी PWDकूय सांगलेलें आसा कितें जी तुमी रस्तो बंद केला पळय तो एक सायड आसा पळय तो लोकांक लागून ओपन दवरचो आनी थंयसर तो 1 वे आसलो पळय तो 2 वेज करचो म्हणून एक सायड आनी मदीं फूल बॅरिगेड्स घालचे म्हणून. सो ते फूल बॅरिगेड्स घालतले. गेमनान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलेली आसा. आतां ते इन्स्पेक्शन केल्या गेमनाक सांगलेलें आसा आनी आतां आमी ते इमिजिएटली करून घेतले. इनिशियली हांवें आयकलें की गेमन म्हणटा की तेंचो भाग न्हू हो, दीस इज नॉट देयर पार्ट अशें कितें आहा पळय. आफ्टर ऑल दीस गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट and I have full faith in our PWD minister who is also the chief minister. हे बाकीचे कोण कितें उलयता तें म्हाका पडलेलें ना. हांगा कोण एकामेकाचेर ब्लेम घालता वो आपलें काम न्हू तें आपलें काम न्हू तें हेजे भितर म्हाका डिटेलान वयपाचें ना. माय थिंग एज अ रिप्रेझेंटेटीव ऑफ द पीपल दॅट आय हॅव टू गेट दीस वर्क डन and how to get this work done, that is up to me. I will get it done. I have full faith in our chief minister who is also the PWD minister. He has spoken to me की जेन्ना ताणें ताका सांगलें की इमिजिएटली आपूण ते करून दिता तुका आनी वी विल गेट इट डन. एक सिमेट्रीक धोको आसा अशें तें आतां आमी पळोवपाक लागून मुद्दाम सगळे जाण वयर येयलेले आसा आनी कशें काम करपाक ते आतां आमचो तो रिस्की पार्ट आसा तो हांगूच न्ही आसा कित्याक हांकां मातशे त्रास आसा. ऑलरेडी म्हाका दिसता हांकां ऑर्डर दिल्ली आसा इवेक्युएट करा म्हणून कोण रावताले थंयसर. तशें थंयसर कोण रावनासले ते बट तेंचे ते ऑफीस पार्ट तो सारको एजाचेर आसा ते वचून आतां मातशें इन्स्पेक्ट करून घेता आमी. So on Saturday there was a landslide here at Bogda. So today we had an inspection here along with the MLA. There were also the PWD officials from National Highway, both the state government and the National Highway Government of India. So after the inspection we have decided to send a report to the collector south so that necessary directions can be given to the PWD under disaster management for taking the preventive measures. Presently the road stretch is under whom? That actually one, I think it is with National Highway, state government. State government. Yeah. PWD. PW state government.
Initially, we heard officials, passing the buck. Maje kaam no. No, I cannot comment on that because the MLA had already spoken to the PC, that is the principal chief engineer, and he has assured that he will take up the work On priority. on priority.